म्हज्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लवींग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं. कोण सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिवं. कोण रातची पळयता तांकां. हांव आतां आयज म्हाज्या बॅडरुमान आहलें, बसतालें साफ करतालें, कबड साफ करतालें हांव. आनी तेन्ना म्हणलें मातशें एक लायव येतलें म्हणलें हांव म्हाजें कबड साफ करतालें. ओके, पळय हिंगा सगलें कबड आहा न्हू सगलें, पळय हांव बसून आहा पळय. चल कबड साफ करुया म्हणलें पळय. गोवाचो रोप काडलो कबडांतलो आनी सगलें नाका ते रोप भायर मारतलें म्हण जाय तो धरतलें म्हणलें अशें करून कबड पळय तेजें साफ करतलें सगलें. आनी कितें हें मातशें साफ केलां न्ही हें साफ केलां. आनी हिंगा एक बॅडरुमान म्हणलें साफ करुया. ओके पळय, हो कॉर्नर म्हाज्या बॅडरुमांतलो कॉर्नर हो. हो कॉर्नर न्हू, हे कॉर्नराचेर थंय सगळें सामान तें बरें ग्लास ते मांडले अशें करून बरें शो पीस ते धाकले धाकले ते मांडले थिंगा हांवें. ओके पळय हें पुसपाक मागीर नाका शिरता मागीर धाकले धाकले पीस आहाय ते सगळें पुसता कोत्ता म्हणल्यार टायम वयता न्हू. पळय हो म्हाजो काजराचो फोटो हो पळय, म्हाजो काजराचो फोटो कितले बारीक आहले ते पळय हांव. सिंपल आहलें पळय, कांय ना. हो म्हाजो घोव आनी हांव आनी पळय बारकें गोंयचें काजार आं. मातशें म्हणजे भुरगीं उलयलें तेन्ना मातशें मोटें जालें न्हू, भुरगीं बाबा जालें म्हणटच पळय चेडो. मागीर सासू माय आनी हांव बाय जावपाच्या तेन्ना पोटांत सासू माय आनी हांव हें पळय. आनी तिने फोटो बुलेटीचेर फोटो म्हाजो पळय, तिने दिश्टी पडटलो न्हू थिंगा भितर आहा तो. आनी ही सासू माय म्हाजी, ही सासू माय म्हाजी. आनी पाजुजे वाज हो. आनी रायसन हाडलें आनी पायनेल आनी बायबल. ओके, पवित्र पुस्तक यूज करून करून पिजलें तें पिड्या जालें यूज करून करून हात लायलें न्हू अशें जालां. आनी ही म्हाजी ऑल्तर, ही म्हाका म्हाजे मायन दिल्ली. ही म्हाजी ऑल्तर न्हू पयलीं पळय. हो कोण सांत आंतोन, हो गोंयचो सायब आनी वेलंगेन सायबीण माय. हे दोनूय म्हाजे मामीन म्हाका देण्याक दिल्ल्यो ह्यो पांच सतत गोंयचो सायब आनी वेलंगेन सायबीण माय ना सांत आंतोन. आनी हें पायनेल दिल्लें कुरासांव जेजू म्हाजे मायन म्हाका देण्याक गोंयचो सायब दिल्लो आनी वेलंगेन सायबीण माय दिल्ली. आनी कुरासांव जेजू पायनेल दिल्लें थिंगा लायलें ऑल्तरीचेर. आतां तें भुरग्यांनी चेंज केलां न्हू, थिंगा जेजू दवरला थिंगा आनी मिकू सायबान दवरल्या. आनी सगळें सांत भोगता म्हाज्या बॅडरुमान दवरल्या पळय हाडून हें पळय कुरासांव जेजू आनी सायबीण माय. आनी म्हाजो घोवान हाडपाचो फुरीसो जेरुसलेमसान हिमस्ता पळय. आनी फातिमा सायबीण म्हाज्या हेणे हाडली ती गोवान पुर्तुगालाक सावन हिंग गेली कडेन. ओके, आनी पळय हें तुमकां सांगलोलें पळय हें आजमेत हें आजमेत दिलां म्हाका कोणें. तुमकां सांगलें पळय हांवें म्हाज्या घोवान हूंय बोटीचेर गेल्ले पावटी हूंय वयतालें कामाक वयतालें जाल्यार तेका पायनेल आसतालें पळय पायनेल पळय हें तें पायनेल पेपेस्कू सायबीण मायचें. आनी हें पळय तो सोडना आहलें, तो हूंय गेल्यार न्हू हें पायनेल तो केन्ना सोडना आहलो पळय. पेपेस्कू सायबीण माय आनी गोंयचो सायब बोटीन आहलो तेन्ना बोटीचेर तो. ओके पळय हांव फोटो मारना केन्नाच पळय. हें तेजें सदां आसतालें बोल्सान बेश कोन्न बोल्सान आसतालें तेजें सदां हें उगडलें म्हणटच पळय गोंयचो सायब आनी पेपेस्कू सायबीण माय. ओके बोन. आनी म्हाजें कितें गोंयचो सायब आनी वेलंगेन सायबीण माय सांगता दोन पळय. हें म्हाजें पायनेल आनी हें न्हू रातचें न्हू कोंत तें शायनींग जाता. ना बोलिनाची ऑर्डर हाडली ती केली बोलिना केल्ली पळय हांवें 1 किलाची बोलिना केल्ली पळय हांवें. कोणाची ऑर्डर हाडली म्हाका. ओके पळय ऑर्डर हाडली बरी जालें बेस्ट जालें पळय. 1 किलाची बोलिना तें बरी जायती मेळ्ळें पळय पोती बरी जालें पळय. घरान केल्यार कितें बरें हांवूंक मेवता न्हू घरान केल्यारू मागीर पयशांनी केल्यार. आनी सेकेंड थींग तुमकां सांगूंक सोदता तें पळय हांव सान्नां ही गोडा सान्नां ही पळय गोडा सान्नां आनी प्लेन सान्नां बरी पळय हाय पळय सगळी बेस्ट हाय पळय. ओके, तुमकां जर कोणाकूय जाय गोडा सान्नां आनी प्लेन सान्नां न्हू बेस्ट सारकी मोव हाय. तुमकां कोणाकूय जाय न्हू म्हाका सांगाय. तुमकां मागीर हांव कॉन्टेक्ट तेजो बायलेचो ते थिंगा रांदता बायल सारकी बरी लागता बेस्ट सारकें सान्नां. ओके, सान्नां पारा सान्नां आल्यांची म्हणणी ती सान्नां पारा सान्नां
आनी ह्यो बोशयो न्हू ह्यो बोशयो न्हू पळय फुलांच्यो बोशयो पळयताली पळय पळय फुलांच्यो बोशयो पळय ह्यो बोशयो बऱ्यो पयलींच्यो ह्यो म्हाजे मांयक दिल्ल्यो म्हाज्या मामीक दिल्ल्यो देण्याक दिल्ल्यो पायन आपणाचे पायन काटावान दिल्ल्यो म्हाज्या मामी देण्याक बोशयो 12 बोशयो 12 सोंपेर पळय घाम येता सारकी 12 बोशयो 12 हें कितें गो तें 12 बोशयो 12 सोंपेर सोंपेर ते सोंपिनाय सोंपिना ते 12 सोंपेर 12 चिकर पिरयो चिकर आनी पीर च्या पिवपाच्यो मागीर 12 काशये आय म्हाका हें दाखयता मागीर भितर कबडान आहाय म्हाज्या मामीन म्हाका दिल्लें आं मामी म्हाका दिलां आमी चोरून हाडूंक ना जायत्या काणी पळय वाती पडल्या देवाकी पळय देवाक वाती पडयलाय जाय हिंगा वॉलतरीचेर हे वॉलतरीचेर पडयलाय हिंगा बसता बेडरुमान बेडरुमान सगळे बटरफ्लाय येयले म्हाज्या बेडरुमान पळय सगळे बेडीचेर बटरफ्लाय येयले पळय हें पळयलां बटरफ्लाय येयले हजबंड मातशें म्हाका हें हाड रे तुवालो हाड रे घाम येयलो बायदरीचे तुवालो आतां हाड रे मातसो बरो वय वय आयकोता सेकेंड थिंग कितें जाण तूं तुका सांगूंक सोदता तें हांव आयज सकाळीं रोगबाद दिलो जायतें आनी वत कहलें आयज सारकें रातीक पावस पो चारांकूच पावस हिंगा बाणाले हिना वारके पडोंक ना अजून पावस बाणाले पडला आनी एक कडेन पडला फुडें पूण वारके अजून पडोंक ना पावस ओके आनी वारके पडला पावस दाखयतलें मागीर हांव लायव्ह येवन मागीर कितें जालें तें पळय आनी हें आमची लायट झुपकून लायट आसना न्हू तेन्ना झुपकून लायट पेटोवची पडटा न्ही पळय लायट कितें जालें चार्जींग ना मस्ता लायट बांदल्यार झुपून आनी मातशें सगळें सामोण आं पोतयो बितयो सगल्यो व्हरपाच्यो त्यो पॅकिंगाच्यो त्यो बऱ्यो करून दवरता हांव हिंगा दवरता तेश करून आनी वेट काडपाचो आनी सुटकेसी म्हाज्यो व्हरपाच्यो आतां वचना टायम हा लोकांनी पार्सलां हाडून दिलीं म्हाका कडेन लोकांनी पार्सलां हाडून दिलीं हांव वचून टायम हा कितें करया आसूं दी सेकेंड कितें सांगता तुमकां जाणा हांव आदी न्हू कितें करतालें जातालें जाणा तूं आदी कोणाचें कितें चोरलें सपोज कोणाचें कितें चोरलें घरांत एक वचना आदी हांव तेन्ना 5-1 आहलें आसतलें 5-1 आहलें आसलें हांव 5-1 आसलें तुजी पायनल घे तुजी पायनल तो कित्याक काडला तुवालो तो बरयलो मरे गे पायनल घे तुजें तो हिंगा भितर हिंगा दवरता ओके चलो दवर तिका तुवालो व्हरून दवर आनी तो हिंगा भितर हात ग्रीन हात हय दो आं तो ना दुसरो हाड आनी मरे सुण्याक पळया सुण भितर बसलो तें दाप सुणा भितर येवन बसता हांव भितर येवन बसता देर ओपन दवरल्यार पुरो नेबर जालो सोडना म्हाका म्हाजें हार्ट सोडना तेका हांव शीत घालता न्हू हांव वयता थिंगा सारको वाह कोहा सारको बरो ब्रावन दाखयता मागीर वाह कोहा सारको वाह कोहो ब्रावन कलराचो हांव वयता थिंगा हाडाड येता म्हाज्या आनी तें कडेन फोट मारता जाल्यार हांव नेबरा कडेन हांव वयता थिंगा येता म्हाज्या हाडाड सारको आं मागीर हांव ती बरी खबर आदी घरान तर कोणें चोरलें न्हू कितें हें बा घरान तर चोरलें कितें घरान वचना सपोज एक सपोज ही वच हिंगा दवरल्या ही वचना हां बरें हांव कितें सांगता तुका आयक म्हाजी मामी म्हाका ही सोयऱ्यांगेर घेवन गेली सोयऱ्यांगेर चांद्रा जावन तें गिरदोलीं जावन तिने हिंगा ती सकला ती रेल्वे पडना ती क्रॉस बा करून तिने तें गांव म्हाका येना नांव तो गांव थिंगा गेली आमी म्हाजी मामी हांव तेन्ना 5-1 कितें आहलें 5-1 सोयेक हांव आनी म्हाजी मामी गेली हांव आनी मामी आनी कोण दोगां बायल्यो कारान कितें गेली आमी थिंगा कितें आहलें तेंगेर बर्थडे कितें नाका तूं सायडीक घर ना आमी सोयऱ्यांगेर गेली न्हू ते घरान न्हू ते सायडीक एक घर आहलें ते घरान दोग चेड आनी एक चेडूं हाडलें आनी मायन पांय हाली वय तो पतलो आनी ते दापा उडय मातशें राव लायला भायर वच मातशें राव ही हाय नाका रे गोडाची आतां घे आं घे हा चल बोला ताई आं हें बेस्ट आहे न्हू रे मागीर आयक गेल्ले कोडे मुगो सारकें घामीन बुडलें सारकें पोतान मागीर कितें हांव म्हाजी मामी बारा गेल्लें तेजे कुशीक न्हू घर हाडलें तेंची न्हू वस्त कितें पयशे कितें नासले तेंचे पयशे न्ही 2000 तेमी कितें केलें जाण तूं सांता तोनीक ऑल्तरा वयलो सगळा देंव वयलो आनी सूप कितें बांदलें सूप कातोर हाडली कातोर एश कोन्न कातोरीक सूप घातलें कातोर एश कोन्न आनी दोनी दवरलें दोगांय बायलांनी आनी आमी तेन्ना पावलीं तेंगेर ते घरान ना आमी विचारून गेलीं आमी तेन्ना काय म्हण आमी सोयऱ्यान ते काजन तेन्ना थिंगा विचारून गेल्लीं आमी ती ट्रोजार कोत्ताय 13 दीस हूंय सतराक सकाळ काडपाचें मेजा धरपाचें आनी लास्ट डे 13 दिसाक लादीन करूंचे 13 नमान मरे मोडोन कितें मोडोन 13 दिसाक मागीर ती सूप काडपाचें सूप हाडपाचें सूप 13 दिसाक
म्हाका तेमी सांगला ते म्हाका बरी खबर ना, म्हाका उडगा आशिल्लो तो. आनी ते सूप धरून अशें करून दवरलें सूप न्हू, आनी ते नांवां काडटाय विल्मान चोरलां सूप तो हें आसता. मागीर फिलीप मिनीन गोस्तार चोरलां हय म्हणटाय सूप तो हें आसता हाल ना. मोजसान चोरलां म्हणटाय अशें करून नांव काडटाय ना सूप हाल ना. मागीर एंड्रून चोरलां ना म्हणटा सूप हाल नाय कळ्ळें न्हू. मागीर बोस्त्यावान चोरलां म्हणल्यार सारकें सूप हालता मागीर तशें करून ती खबर कळ्ळें सारकें हालता सूप. हांव नोको आली खबर ही हांव आसता खरें पूण सोत हां आदी मानतालें तें आचार न्हू तूं नोको आदल्यांचें इचार आचार तें. मागीर कितें जालें तें पळय आनी न्हू सूप हाडलें. तेजी माय ती घरांतली माय तेंचो दुबाव खाताली खंय त्या शेजाऱ्यान काडला ह्या शेजाऱ्यान काडला तेणी ती येयले ते येयले ते येयले ते येयले आमगेर हें येयलें आमगेर म्हूण दुबाव खाता खंय. पूण नांव कोणाचें येयलें तें चेड्याचें येयलें व्हडल्या चेड्याचें नांव येयलें. ते चेड्यान काडला म्हण व्हडल्या चेड्यान काडला म्हूण पयशे पळय कळ्ळें न्हू. आतां हांव नोको ही खबर ही आचार पयलींचे आचार आमी हालीं मानता देवाक. हांव हालीं रोजा करता म्हाजें बायबल जेजू कोण मागता हालीं म्हाज्या ओके सायबा तुमकां हांव बायबल वाचतां. हें मातशें मोटें आहा पवित्र पुस्तक म्हणजे लित्रां मातशी मोटी आहाय म्हणटच हांव हें वाचूंक वयता आदलो कोरार आनी हो नेवो कोरार. केन्नाय बसता आनी हें काडटा हांव हें सुपरस्टेशन न्ही ती बरें न्हू म्हणटाय ती लोक पूण हांव काडटा केन्ना अशें करून हें पळय हें लित्रां काडटा हें पळय अशें करून ब्लू काडया ब्लू म्हाजें मातशें हें न्हू अशें करून नांवां काडटा अशें करून कळ्ळें न्हू. हे भाशेन काडटा आनी वाचता मागीर हांव कितें येयलां म्हूण काय म्हूण. Live a life that measures up म्हाका कांय दिश्टी पडना द स्टँडर्ड गॉड सेंट वेन ही कॉल्स यू. गॉड सेंट वेन ही कॉल्स यू कितें जाण तूं एफेसकारांक चवथी आनी पयली ओड एफेसकारांक चवथी हें अवेसर आनी पयली ओड हें अवेसर. आतां न्हू म्हाजी तकली बरी ना हांवें सामकी वच सामकी खर रोप दुयला सावायला आनी येयला हातीन अशें भशेन घासला आनी हातीन सावायला बायलान वचून गार्डनान इल्लें काम कोत्ता हांव घरांतलें काम हांव कोत्ता म्हाज्या. मागीर सांजे भोंवंक वयता मागीर टायम मेवना पळय म्हाका खरें. आतां लोक म्हणटाय आपणागेर येवंक ना आनी ती विल्मा यो गो म्हाजे बरें तिजे बरें यो गो म्हण घरांतलें साफ कोत्ता नाका शिवर जाता. आनी हें म्हाज्या हातांचें न्हू काबड भुरगीं ल्हान आहा तेन्ना केल्लें हांवें आतां करूंक नाय बरें पयलें केल्लें कळ्ळें न्हू. कितें वर्सां जातलें काबड केल्यार 20 वर्सां जातलीं 20 वर्सां मायज म्हाजी काजलाकूय 30 जावपाक येयलीं. मागीर काजल रोखडें केल्लें हांवें 5 वर्सांनी कितें केल्लें हांवें आनी सगळें प्लायाचें आं प्लायाचें. सो पोंची पाट गेल्या ती सगळीं पोंची ड्रॉवरां ती हाडून तें मागीर ती भायर मारलें. आतां मागीर करतलें हांव मागीर बरें भुरग्यांक सांगलां करूया म्हण तुमी आतां मागीर ओके. हांवें इल्लें करून दवरलां म्हूण जाता तशें करून दवरलां हांवें. पूण अशें करून जायत्यो घोडण्यो हांवें पयलींच्यो सूप तेणें कळ्ळें चेड्याचें नांव येता चेड्याचें नांव येयलें पयलां. पूण हें बरें न्हू म्हणटा कोण आनी जायते अशें करून काणयो आहाय त्यो. आमी ल्हान आसतना आमची मामी आमकां केंस अशें करून मुखार हाडून दिनासली मुखार केंस बरी सामकी फाटल्यान व्हरून सगळें फाटल्यान व्हरून ऊंच पोनिटर घालताली पोनिटर आमकां मामी. पूण हांव मातशें मस्ती हाडलें घरान हांव रोखडें घरान खूंय इस्कोलाक गेलें म्हणटच ते केंस मुखार हाडले कातूले अशें करून आनी शो मारतालें मस्कलान अशें करून फुडें हाडून घालतालें हांव. मागीर घरा वयताना मागीर सारकें हाडलें फाटल्यान बांदतालें अशें करून फाटल्यान सारकें हाटल्यान घरा वयताना मागीर स्कलान मागीर मातशें शो मारप मस्ती जायत्यो केल्या मामीक हांवें. पूण एक मात आं सोत उलयतां फोट केन्ना मारपाक ना. सोत सांगून हांवपी हांव फोट केन्ना मारपाक ना. दिल्याय ना. आनी म्हाज्या काजराक न्हू हांव केन्ना तें पार्लर आमी नोकोय हांवें केन्ना करूंक ना पार्लरान हांव काजराक सर म्हाज्या कितें सिंपल म्हाजें काजार जालां. हें पळय काजरा फोटो आहा पळय म्हाजो हांव फोटो मारता पळय हा दाखयता पळय काडला थिंगचो हें ना पळय कितें केलां जाल्यार पळय हांवें न्हू कांय ना एक लिपस्टिकूय लायल्या जाली पळय घोव म्हाजो. आनी हांव सिंपल पळय सारकें ओके काजराक. पूण आतां मातशें केन्ना येयल्यार म्हाका ती म्हणटाय विल्मा बाय यो आनी तें जाल्यार न्हू एक सांगला हांवें बरो गूट लिपलेलो आहा म्हूण तो तुमकां हांव सांगतलें राव मातशें राव कांय सांगना टायम दी म्हाका. बरो व्हडलो गूट लिपलेलो आहा तो पार्लराचो ओके. तेणें तें म्हाका बरो शिकयलें पार्लरान. केन्नाय गेल्यार एक आयब्रो काडटा जालें आनी केंस कातता केंस आनी कांय करना म्हाजें जबर. पार्लरान गेल्यार पयशे जायना काय मागीर ते पयशांक कितें हातलें म्हणटा हांव
ही म्हाका रिणां दिवपाक आहाय ती पयशे दिवपाक आहाय ती दीस रात पार्लरान मेल्ली आसताय दीस रात पार्लरान मेल्ली आसताय म्हाका वतालें मागीर ते आपणा बाराबोर तो ती मागीर तुमकां सांगता ओके. आनी देव हें विल्मा बाय म्हणटाय देवाचे खबरो सांगताय म्हूण ओद्यांक न्हू राग येता म्हाजो हांव तेंच म्हणटा म्हूण ए वॉट अ बोरींग शी इज टॉकींग लायक सेम अशें म्हणटा ही एकली बाय वॉट शी इज टेलिंग देव बरो दीस ती सकाळची तांकां ती खबर ना हांव देवाच्याच मागड्यान चलता आनी म्हाका देवाचेर विस्वास आसा हांव मागणे गो तांकां बसता रोजार कोत्ता रोप सावयता मातशें येता थिंगा उदक घालता हिंगा साफ कोत्ता मातशें हें पुसता मातशें बसता रोजार कोत्ता पोतून देवा कडेन मागता हिंगा रोजार कोत्ता म्हाजी माय ना म्हणटा पाण्यां कडेन उडयता हांव जेजू कडेन उडयता हांव बेश करून उडयता हांव तांकां सांगता हांव म्हाका कितें केल्लें कितें जालें म्हाज्या जिवितान अशें करून मातशें विंडो पुसलें कर्टन पुसलें धुयलां हें जायतें काम आतां म्हाजें इल्लें काम जायना कळ्ळें न्हू कोत्ता तांकां कोट्टा तें काम आमी मनीस तेश करून आदीं जायतें बार जालें आतां म्हण जायना आतां आदले भाशेन काम मागीर सांगता म्हाजी विल्मा मागीर विल्मा कितें म्हणटा तांकां न्हू हांवें म्हणलें मागीर तांकां देवाचें कोडना आमी देवाचे मोगान आहाय आनी आतां न्हू तुमी पळयाय चडशीं न्हू आमची गोंयकारांच क्रिस्तांवांच एकामेकाक नागोवन फटोयनाय पयर बायल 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 येयली म्हाजी बरी मजाप करून येयली रडटाली दुकानी सारकी रडटाली दुकानी पिशी जाली सारकी पयशे दिवयल्ले खंय म्हाका रोखडी रोखडी दिता म्हूण पयशे वयले मागो न्ही खबर ना त्या पयशांची आयज पासून खबर ना खंय पूण देवाक हांव आर्गां दिता तुमच्या मागण्यांनी आं म्हाजे मोगाल बाबूणाचे मागण्यांनी न्हू जायतीं कामां जालें जायते पयशे मेवले मागीर थोडे पूण मोले मेवले हालीं हें एकलें आहा बाकान देवदीत एकलें आहा कळ्ळें न्हू तेजी तुका जायती स्टोरी मागीर सांगता तुमकां तेजी सारकी डिटेलान सांगता हांव विल्मा बाय घुस्पोता म्हणटाय न्हू मागीर डिटेलान सारकें सांगता डिटेलांनी कितें कितें जालें तें स्टार्टींगसून ओके फाल्यां सांगतलो तुमकां दिवत्याच्या खबर दिवत्याची मेन मागीर न्हू हांव देवा कडेन इतलें मागता जेजू हांव कोश्ट कोत्ता हांव मिनत कोत्ता हांव कोश्ट कोत्ता म्हाज्या घोवा बरें सिंचार आमी दोगांय झगडटाय गो आमी झगडनाय म्हूण नाय म्हाका मायन पान काजार केलें सोरीक कोनीन म्हाका मायन पान काजार केलें म्हाका तिगांयकूय सगळ्यांकूय भागसान आमी तीग भयणी हांव तिसरी भयण हांव तिसरी चेडूं म्हणल्यार आमी पिठे चोड आहा म्हाका ताका लागून कळ्ळें न्हू आनी भाव म्हाजो 10 वर्सां जालें म्हाज्या फाटल्यान 10 वर्सां भाव जालो मागीर कारण आमी दिबी घालता तेका मागतालीं आमकां भाव दी जेजू आमकां भाव जावं म्हूण मागीर भाव जाला आमकां तुवालो दिलो म्हज्या घोवान म्हाका पळय हाडून ओके तेजे पायणेल हिंगा तो सोडना पायणेला म्हाजे पयशे करून दवरता तो देवाचे विस्वास आसा आमकां आमचे गोदृश्ट येयला जायत आतां येता वयता त्यो सांडना सांबाळटा आमकां कितें करया इल्ले दीस ताणूंक जाय जायते पयलींच्यो खबरो आहाय त्यो सततुनी जायते मिलाग्री केल्याय जायते मिलाग्री केले सततुनीन आनी एक दीस सततून चलून वयतना तेजी कोण मागणें आयकना म्हूण तो असो गेलो आनी दर्याचे देगेर उबो रावन शर्मा सांगूंक लागलो देवाचे उतर पडकडूंक लागलो सततून सगळे शर्मा ते आयकोंक तेजो सगळीं नुस्तीं वयर सोडलीं दर्यांतल्यान अशीं उबी रावलीं नुस्तीं आनी आयकोंक लागलीं मेश उबी रावन नुस्तीं गाय जाल्या प्यातीक पळय काम करून करून काल नाल फुट्टाना कांताना तें हेंच लागलें म्हाका दोळ्यान लागलें पळय कळ्ळें न्हू कितें करुया आं तो सदां सांगता तेन्ना कोण आयकनाय म्हणून तो दर्या देगेर गेलो हय दर्याचेर आनी ते देवाचें उतर पडकडूंक लागलो हय नुस्त्यांनी उबें रावन अशें करून आयकलें हय ते शेरमांव सततुनीचो दर्याचे देगेर शेरमांव तुजो वय सरोन तो मासलेन आयकलो दर्याचे देगेर शेरमांव तुजो वय सरोन तो मासडेन आयकलो कळ्ळें न्हू तें हें खाता तें सांतांतोनी वचोऱ्याच्या सांत पोर्तुगाल तुजो ओनोद व्हरतोता तुज्या लिब्रार बाळो खेळटा मिनी जेजू रायांचो राजा अशें करून बरें काजार आहा तें म्हाका उडका आसयना मातशें तेका आयकलां नेक्स्ट टायम म्हणटलें हांव अशें हे भाशेन त्यो खबरो कळ्ळें न्हू आतां कोण येयला म्हाजो मागीर मेळ वय तुमकां आनी हें सांगता तुमकां आनी सांगता हें म्हूण कितें म्हाका देवाचेर विस्वास आसा म्हाजें जातलें सोत आनी म्हाका देवाचेर विस्वास आसा आनी देवाचें नांव चोटलें हांव जेजू सोत वाट आनी जिवीत कळ्ळें न्हू जेजू सोत वाट आनी जिवीत जेजूचेर बगोर एक वचका काडी हालना आनी म्हाका देवाचेर विस्वास आसा कित्याक म्हाजे कोश्टांचें तें मिनोतीचें म्हाज्या घोवाच्या मिनोतीचे घोवाच्या कोश्टांचे आतां घो बरो पासा जायना म्हाजो पूण देवा कडेन मागता हांव
आनी देव आमकां करता आमी झगडनाय न्हू गो बायलां झगडटाय पूण कितें तितल्या टायमार हांव झगडटा धांवता मागीर तिने तेगे तेगे सायडीक न्ही बरा गेर बा झगडटा मार तेश मारूं सान केन्ना एश कोन्न हें करून झगडटा न्ही दोगांय आमी कळ्ळें न्हू मागीर मातशें घुंवण येता मग थिंगासन जयलिंगो म्हणटा थिंगासन मागीर तेका यो रे जुया रे म्हणटा ते घोवाक आमी दोगांय जेता बराबर बसून पूण हांव त्या सोडून केन्ना जेयना एश कोन्न दोगांय बराबर आमी कितें आहा च्या बसून पिता आमी दोगांय बराबर आनी म्हाका कोण फोन केल्लो पयर काजार जालें हूंय काजार जावन रोखडें सोडलें दुसऱ्या 14 देडयो आनी 14 देडे केले काजराक हूंय ग्रेंड काजार हूंय असले काजार आनी कोणें करूं ना मोल ते तेंपारा जातलें आतां 7-8 वर्सां जालें कोण जाणा नको जातलीं 10 वर्सां जातलीं पळय काजराक या काजराक काजार जावन रोखडें सोडलें बायलेन रोडटा बावडो कितें करया आपाची बायल तर बरी आहलेलो पण किंग आसपाचो म्हणटा तो मी आसपाचो म्हणटा पूण किंग आसपाचो आतां तेंचे प्रॉब्लेम कितें हांव नको न्हू गो बायलांचे घोवाचो गुन्यांव बायलेचो गुन्यांव ते हांव कांय नको बाय खरें कांय नको देवेन सांगता तुका हांव तेणें म्हाका फोन केल्लो हांवें आयकलें तेजें बाबा वय बाबा करून आयकलें ओके 14 देड्यो ग्रेंड काजार ही मिनिस्टर हाडून व्हडलें हूंय सुटां बिटां शिवोन देड्यांक हें करून तें करून आनी ते तेंपार 14 देड्यो कोणें करून नासले वय ते तेंपार 10 वर्सां पयलीं कोणें करून ना म्हणटा ते 14 देडे आतां पूण कोत्ताय लोक जायते देडे आतां कोत्ताय जायतीं पूण ते तेंपार 10 वर्सां पयलीं कोणें करून तेणें केल्लें मागीर ग्रेंड काजार सारकें जेवपाक हावपाक नुस्तें बिस्तें गरम भाजून दितालीं मी सारकें नुस्तें बा इसना पोस्तां बा काजार केलें ग्रँड सारकें हूंय वय बाबा म्हणलें देवान तुजें बेसांव घालूं म्हणलें आतां हांव कितें सांगो कितें जालें तें अशें जालें तें कितें देव जाणा न्हू देवाचो गूड देव जाणा तेंच म्हणलें म्हाका तेमी आतां नागोयलें फटयलें म्हाका तेमीन आतां तेमी नागोयलें फटयलें कितें हांव कितें सांगो तुमकां आतां देव जाणा म्हणपाचें आनी म्हाका देवाचेर विस्वास आसा म्हाजें काम जातोलें कित्याक म्हाजे कोश्टांचे मिनतीचे विल्माचे मिनती कोश्टांचे पळय कोश्टांचे हांव कोणाक बी ना काल बुलेट काडली बायलान बुलेट काल काडली बायलान येता म्हणलें बाबा मातशें विडियो काड रे म्हणलें मातशें शूटिंग काडटा रे म्हाजें म्हणलें लायक दाखयता म्हाका ना आंटी आपण बिजी आपण वयता म्हणलें कोण मेळोंक ना म्हाका आसूं म्हणलें पारपडान येयलें न्ही आपल्याचें सायबा जेजू गुन्या म्हाका जेजू गुन्या बस हें उतर म्हाका सोल्यान म्हणल्यार नाका म्हण उतर म्हणनाका म्हूण जेजू म्हाका गुन्या मुगो सांग येयलें तोंडांतलें म्हाजे भायर येयलें पळय आनी म्हाका सांग सोदतालें आनी तूं हांव पळय कोणाक गेल्लें म्हूण सांगू ना तुका हांव पार्सल दिवपाक गेल्लें काल कोणाक पार्सल दिवपाक गेल्लें कोणाचें पार्सेल हांवें म्हणलें पळय हांव येयल्लें केन्ना बिजी उरलें सॉरी म्हणलें ती म्हणलें आसूं म्हणलें तेंगेर न्हू मोनजात्यो हाय जायत्यो कितें आहा तेंगे जायते डाकां हाय कितें आहाय तेका बसून उलोवंक लागलें हांव आनी एकली बायल गेली ताका हांव येवंक लागली पूण म्हाका ती अशें करून हांव चोच मारून येवंक लागली म्हाका कांय म्हणूंक ना तेमीन हांवें तेका सांगलें पळय म्हणलें म्हाका म्हणलें नागोयला हेणें म्हाका म्हणलें ना कोण सांगलें ना कोण सांगलें तेंकां सांगलें म्हाजें भांगार घेवन अमकें मनीस आसा म्हाजे पयशे घेवन अमकें मनीस आसा 5 जाणां पयशे दिले सगळें सांगलें म्हजो ती सगळें सांगलें ती भुरगीं आयकोताय म्हाजी बर्डां जावं तो की एकलो पॅरट आहलो आनी भुरगीं आयकोताय सगळीं आनी वयताना सांगलें तेंकां हांवें देवा कडेन मागाय तुमी म्हण तुमी मोनजाती म्हणलें तुमी देवा कडेन मागाय म्हाज्या पासता म्हणलें म्हणजे देव आयकोतलो मागणें म्हणलें मोनजातींची आनी हो सुणोप सन हिंगा तेंगे नेबर सुणोना तेका सांगता हांव तुका शीत घालता म्हणटा पळय हांव पळय तेका 3 टायम शीत घालता सकाळचें घालता देनपरां रातचें घालता तेका शीत दिसांनी हांव आनी नुस्तें बिस्तें घालता चिकन भाजी करून घालता तेका चिकन भाजी नुस्तें घालें बरें न्हू म्हणटा नुस्तें न्हू नुस्तें घातल्यार बरें न्हू हें सुण्यांक चिकन भाजी घालता कित्याक घालता हांव हाडून मागीर तेका सांगता हांव पळय तुका शीत घालता हांव म्हाका देवा कडेन मागोन तूं दी देवाक सांग मोनजाती तुमी देव तुमची मागणी आयकोता म्हूण मोनजाती सगलीं आमी मनशां आमी देवाची वचना न्हू देव आयकोता म्हूण तुमची मागणी देवा कडेन मागाय हांव म्हणटा म्हाजे पासत दिल बाय पासत खूब प्रसन्न आहा बाबा हांव म्हणटा हांव मोनजातीक सांगता हांव तेका उलयता बसून हांव मागीर ती बायल सांगता म्हाका ती सिगमेचेर गेली ती कितें उलयता गो विल्मा तूं हूंय मनशांक सांगल्यार बायल लिवं ना म्हणलें आतां मनशां आयकोतलीं हें उतरां हांव वय गो चुचरें म्हणटलें आनी बायल मात्र म्हणलें कानांतल्यान मोनजाती पूण सुणीं माजरां जावं दुकोर जावं दुकरांक म्हण मनशाक दुकरांक म्हण वालोर आहा मोनजातीक मनशाक वालोर ना आयज मनशां बेईमान जालीं म्हाजेर आवयस कितें गो सायबा एक टायम म्हाका चिंतल्यार न्हू शी वोसोन एक जित्ते मारून दिसता एक टायम फरक सांगता हांव इतलें म्हाका तेमी केलां तेंकां हांवें कितें करूंक ना जायी तूं ती खबर तुमकां फाल्यां सांगतलें बरें गो सांगतलें मातसो आनी सगळ्यांची मिक्सअप केलें न्हू म्हाका कोण ना म्हाजी हांव हे माचयेर येयला ह्या फिल्डान येयला माचयेर येयला मातशें राव हे माचयेर येयला ह्या फिल्डान येयला म्हाजी काणी सांगपा विल्माची लोकांची न्हू आवय ते विल्मा कितें सांगता गे पेचे करून अरे हांव म्हाजी काणी सांगता तुमकां फोर्स कोन्न आयक म्हूण हांव
तुका आयकलें सगळीं न्हू ती तडी आहाय ती तडी 4-5 बोडकां आहाय ती हांवें उलयताय पूण सगळीं म्हाजी बरी म्हाजी मोगाळ भाव भयण आं गोंयकारां आहाय ती चुत्र येता वय गो बाये तुका अशें जालें गो बाये तशें जालें गो बाय कोत्ताय फेक सगळें फेक फकाण सगळें फेक हें सगळें कळ्ळें न्हू फकाण मोनजा ती कोण पळय उलयल्यार न्हू तुका संतोश मेवता बरें दिसता कालचाक ती म्हाका आनी तें सांगोन येयला आतां हांव आतां एक पावट वयतलें हांव येतलें मागीर जुनार पळय आमचे मिसाक तेन्ना जाल्यार पुरो म्हाजी कामां म्हण सगलीं म्हाका ह्या म्हूण मोनजा ती सांगोन येयला हांव एक काम जालें म्हाजें 20,000 हाडून दिले म्हाजे 8 वर्सांनी ओके एक जालें आनी ते पयशांचे 4 जाण आहात ह्या मनीस आनी एकलो येयल्लो हातां तेका उलोवपाक जाय म्हाका कडेन ओके जायती आहा म्हाजी स्टोरी विल्मा पातकी जायत पूण घातकी न्हू कोणाक घात करूंक ना कोणाची छान नाकोन हावंक नाय हांव म्हाका ना जाल्यार पसून एक कोणो हांव काडी च्या पिवन एक घरान न्हिदलोलें म्हाज्या गोंयाच्या घरान कोश्टांच्या घरान कळ्ळें न्हू म्हाका दुखोय ना काय विल्माक दुखोय ना काय फोटोय ना काय नागोय ना काय बरें हांव वयता आतां म्हाजो कोण येयला न्ही कोण येयला म्हाका मागीर सांगता तुमकां ओके सगल्यांक तुमकां मातशें मोगाड भाव भयणांक म्हाज्या मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल आनी ती म्हाका जाता म्हाका फोन केला काल यो बिल्मा बाय जाप करून घेव टायर्ड जाला मातशें जाप करून रागा जायना काय ही फावट मेवना जाल्यार कोणाक नेक्स्ट टायम वचून नेक्स्ट टायम ओके विल्मा आनी म्हाका कांय चॉकलेटी भरनाय गो बाय तुजी कोणाक जाय गो एकूच जाप कोणाक चॉकलेटी बिकलेटी कोणाक जाय गो फाल्यां एकूच जाप जाय म्हणटा तुजी म्हाका एकूच तुजे हात लाय आमकां एक वीश कर आमकां म्हणटाय गोंयकारां म्हाजी गोंयकारां पळय हांवें सांगलां तांकां बाये म्हणलें हांव मागीर कोत्तोलें गो म्हाजे बिजनस हिंगा येवन म्हणलें कितें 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 कोत्तोलें हांव फुलां पाकळी कोत्तोलें म्हाज्या हावपा जेवपाक म्हाका म्हाज्या गोवाक देवान आपय आतां म्हणून जाल्यार आतां मनीस ना गोडे गोंय बरो आसता जायना म्हाजो म्हूण जातालें आतां ना न्हू पूण हांव गोडे मरत पयलें गोडे म्हाका सांगूंक जायना मनशाचो टायप सांगूंक जायना देवा पळय तेन्ना आमी व्हरपाचें वचपाचें देवाचो गुड्डीव जाणा पूण मोडचे पयलीं लोकांची क्लियर कराय लोकांक फोटो नाकाय कोणाक तुमी दिवपाक जाय पयशे न्हू दियाय प्लीज प्लीज तुमकां सांगता तुमकां हांवें हात जोडून मागता हात जोडून हें कितें जालें गो हें कितें जालें गो आं हात जोडून मागता हात जोडून तुमी कोणाचे पयशे गेले आनी दियात ते लोकांचे पयशे आनी एकली बायल बाडी येयली रडटाली म्हाका सांगून दुसरी आनी तो भाट दादलो येयलो पयशे वयले म्हणटा आपणाचे आं भायर बोटीर वयता म्हूण अमेरिका वयता म्हूण आनी खंय वयता म्हूण पयशे वयले म्हणटाय दियाय न्हू लोकांचे तुमी जोडटाय मुगो आतां बरें जायना एक बार जायना न्हू एक 5,000 दियाय तांकां हॅप्पी कराय कितें दुखयताय बिशी दुखयताय आं चो बरें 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 सगळ्याक तुमकां बिल्मा बायचो मोग आसूं आनी जायत्यो पुराय म्हाका सांगपाच्यो म्हाजी काणयो म्हाजी काणयो हांव सांगतलें न्हू म्हाजी काणी सांगलें लोक आसतली म्हाका आं म्हाजे गोंयकार भाव भयणाक सांगता कित्याक तुमी शिडूक रावाय 18 वर्सान पडलें हांव म्हूण फ्रेंडशीप कराय पयशांची फ्रेंडशीप नाका रोकडाची फ्रेंडशीप नाका उलोयाय हांसाय जेयाय आज जाल्यार कितें हायाय यो गो बाय सान्नां हायाय सान्नां हायलीं यो गो बाय च्या पी कोल्ड ड्रिंक पिली तेश कोन्न ती फ्रेंडशीप रोकडा न्हू पयशा फ्रेंडशीप नाका ओके सगळ्यांक म्हाजे मोगाड भाव भयणांक म्हाजे वेलफिशरांक शिडूकेर रावाय पयशे कोणाक दिनाकाय पयशे कोणाक दिनाकाय ओके सगळ्यांक बिल्मा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल विल्मा बायचो मोग आसूं बाय